ताका जबाब आनी कांयच दिवंक ना. असल्याय संदर्भान ह्या राजपालान ताका सांगलेलें, म्हजे लागीं तुका सोडोवंक जाता म्हण तुका खबर ना आनी तरी पूण तूं म्हाका जबाब दिनाय. आनी असल्या वेळार जेजूक जो फॉर्मण मारूंक हाडलेलो, जेजू आपूण कित्याक आयलो तो जाणा आसतना ओगी रावलेलो. चॉयस लोकांक, आनी लोकांक ह्या राजपालान चॉयस दिलो तो हो जो इनोसेंट जो आसा ताचो कांयच गुन्यांव म्हाका मेळना आनी ताका सोडचो काय आनीक एकलो आसा चोर, ताका चोरीक ताका हे बंडायेन भितर घातलेलो आसा पुंड तो बाराबास, ताका कितें करचें. आनी लोकांक हे वडिलांनी आनी हेर जे आसा तांणी जे भाशेन तांच्या मनान घातलेलें तेंच सांगलें, हाका न्हय बाराबासाक सोड, तो पुंड जावं तो व्हडलो गुंडा जावं तो कोणूय जावं उपकारता, पूण हेका मार, खुर्सार मार. आयज पासून असलें चल्लेलें आसा गाय भाव भयणीनो. आमकां जे थोडे जाण परतून परतून ते आयज व्हिडियो काडटात वो आपले स्टेटमेंट करतात आनी एक्टिविस्ट जे आसात तांचेर जायते तरेची बोगलाटां घालतात, ते एंटी नॅशनल, ते एंटी डिवलपमेंट, तांकां बरेंपण नाका, हें करपाक जाता, उलोवपाक जाता, हे भाशेन सांगून जायत्या लोकांची मनां आयज भरलेलीं आसात गाय. आनी ह्या लोकांक आमी आसा गाय फाटीं वेलसांव आतांची केस्तांवां चलतात तातूंत एक तरणाटो पासून म्हणपाक पावलो, आमी डबल ट्रॅकिंगाचेर हाचेर आड ना, पूण आमचें उदक जें आसा आमकां नुस्तें मारपाचें आसा आनी हेर वस्तू आमकां फकत तेंच उलोवपाक जाय. ते डबल ट्रॅकिंगाचेर आड उलयत जाल्यार पुलीस केसी घालतात आनी जेलीन घालतात. आमकां त्यो जेली नाका, आमकां ते प्रोटेस्ट नाका, आमकां कोर्टांतल्यो केसी नाका. लोकांच्या मनान घातलेलें आसा, जरी तर तूं तोंड उगडशी जाल्यार तुजेर केस येतली, जरी तर तूं तोंड उगडशी तुवें परतून परतून कोर्टान वचचें पडटलें, जरी तर तूं तोंड उगडशी जाल्यार तूं जेलीन पडटलो, फुडार काबार जातलो. तरणाट्यांच्या मनान आयज घातलेलें आसा आनी आमची तरणाटीं आयज जायतीं जाणां भिवन तोंड बंद करून भितर घातलेलीं आसात आमच्या आवय बापायनी. हेंच त्याय खाडार घडलें, कोणें जाप काडूंक ना, पूण उरफाटें आसा थंयसर ती उलयलीं, हाका न्हू बाराबासाक सोड. आयज असल्या चोरांक जायते जाणांक आमच्या सरकारानूय बीन वयर काडून दवरलेले आसात. ओल्ड गोवा इलिगल बंगलो चोरी केल्ली आसा, इलिगल केल्ली आसा, तरी पूण ताका नॅचरल जस्टीस आयज आमचे कोर्ट आसात ते खंय पावल्ले आसात. हेच भाशेन फॉर्मणां पडत आसात, निरपराधी आसात तांचेर फॉर्मण, आनी जे कोण चोर आसात ते सुसेगाद भोंवतात, जे कोण नाड आसात ते सुसेगाद भोंवतात. आनी हें पळोवन आमचे मुदले जायते जाण म्हणपाक पावल्ले आसात, बरें जावन फायदो ना, इनोसेंट रावन फायदो ना, चोर जा फायदो आसा. आनी ह्या पासत हे जे कोण चोरांचे गँग आसा तातूंतय आमी ओगे भितर सरलेले आसा जायतीं जाणां. घडये आमच्या ओगेपणान वो आमकां जे ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू मेळटात त्या पासत शेवट कितें, शेवट एका निरपराध्याक